राज्यांत गुन्यांवांचो आंकडो वाडला. कायदो आनी सुवेवस्थेची भिरांत कोणाच्याच काळजांत ना. आतां जेन्ना एक बायल भायर वता तेन्ना आवय बापायक सदांच आपल्या भुरग्यांचो हुस्को आसता. तरणाट्यो चलयो शाळा कॉलेज वा हेर सुवाते सावन सुरक्षीतपणान घरा पावतल्यो काय ना तांच्या सेफ्टी विशीं हुस्को जावपाक लागला. तरणाट्यां सयत आनी जाणट्या बायलां मदीं लेगीत भिरांत वाडल्या. हालींच एका खाशेल्या भुरग्याचो विनयभंग जाल्लो. 2 अल्पवयीन भुरग्यांचेर बलात्कार जाल्लो. 84 वर्सां पिरायेचे बायलेचेर बलात्कार जाल्लो. अश्यो खबरो हेडलायन्स जाल्ल्याचे आमी पळयल्यात. बायलांक कसली सुरक्षा आसा? कोण खर दखल घेतलो? आनी कितल्यो केशी आयकुपाक मेळटल्यो? केन्ना ह्या सगळ्या गजालींचेर फूल स्टॉप लागतलो? लोक वाट पळयतात. काँग्रेस फुडाऱ्यांनी हो विशय घेवन सरकाराक उजरावन काडले. पळयात. आमी बायलांचे जे पळय इल्लिगल एक्टिविटीज जाता, जे पळय हे जाता, बायलांक पळय अत्याचार जाता, ताजे बद्दल आमी आयज उलोवपा आयल्या. So let me go little behind. We have taken a lot of press conferences with regards to the illegalities and women, the tortures and all these problems which women are facing. And as a advocate, I'm not only advocate, but I'm a special advocate for women. I've always taken women cases. So that is why my more concern is for women and children. So as we see, let's go 20 years back. आमच्या भुरग्यांक भंय आसताली काय भायर सरपाक? स्कुलांतली भायर सरता तेन्ना भंय आसताली काय वाटेर कोणूय आमकां व्हरतलो, रेप करतलो, कोणूय आमकां कितें करतलो, किडनॅप करतलो, भिरांत आसताली काय? ना. आमच्या जाणट्या बायलांक जावं जाणट्या कोणूय कसल्याय बायलांक जावं ते खंयचे एजीचे, मिडल एज, यंग एज ऑर ओल्ड एज, बायलांक भिरांत आसताली काय? एक 20 वर्सां फाटीं या 15 वर्सां फाटीं? ना. पूण आतां जेन्ना आमी पळय भायर सरता, खंय भायर सरता, एक आवय बापाच्या भंय आसता भुरग्यांक लागून. आपल्या भुरग्यांक बरे भाशेन स्कुलाक गेला ते बरे भाशेन घरा पावतले काय? किंवा आमी कॉलेजीक आतां यंग गर्ल्स वयता फॉर एनी एक्टिविटीज ऑर एनीथींग, ते घरा बेगीन येतले काय? ही भंय सगळ्याच्या आवय बापाच्या तकलेन भरलेली आसता किंवा कोणाच्याय तकलेन भरलेली आसता. पूण ही भुरग्यांचीच बदलून जायना. आतां ही आमची यंग वुमेन आसता 25 years एंड अबाव, किंवा ओल्ड एज वुमेन आसता, तांचे आतां ही भंय भरलेली जाल्या आनी भिरांकूळ सिच्युएशन येयल्लें आसा गोंयांत की बाबा आतां कितें करपाचें, आमी कशी ह्या वातावरणान हे रावतली आमी? ह्या आमचो पळय एटमॉस्फियर हो एनवायरमेंट पळय जाल्लो आसा तो भिरांकूळ एटमॉस्फियर जाल्लो आसा. आनी तुमी पळोवपाक गेल्यार तुमी पयले आसतले ह्या दिसांनी आमकां कितल्यो केसीस आयकूंक येयल्या पळय त्यो. पयलीं म्हटल्यार आमी फाटल्या दिसांनी पेपराचेर किंवा न्यूजार आयकलां आसतलें स्पेशल चायल्ड एकले बावडे ताका हे केल्लें, मॉलेस्ट केल्लें म्हणून आयकूंक येयल्लें. 2 मायनरां मायप्साची तांकां एक रेप केसीस आमी इनवॉल्व जाल्ल्यो म्हणून आयकूंक येयल्ल्यो आसा. फाटीं एक न्यूजार आयकल्लें आसा की 84 एक ओल्ड बायल, एक जाणटी बायल, इट इज अनइमॅजिनेबल. आंग हे पळय शिरशिरता, गुजबम्स जाता सारकें आयकल्यार ही खबर. 84 year old वुमन रेप जाल्लो म्हणून आयकून येयल्लें आमकां. आनी अशें ह्या वर्सांनी कितलेच जाल्लें आसा, कितलेच रेप केसीस, कितले मॉलेस्टेशन केसीस जाल्ले आसा. गोवा 365 खातीर डिलन रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी वैष्णवी साळगांवकर.